पयर 15 तारखेक मडगांव रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन राजेंद्र तालक हाणें एक अनाउन्समेंट केलो की रिपेर वर्का खातीर किंवा मडगांवचे जे पाय तियात्रिस्ट ऑडिटोरियम आसा ते फिल्म थिएटर करपा खातीर जुलय आनी ऑगस्टान 2 म्हयने रवींद्र भवनाचे ऑडिटोरियम कार्यक्रमा खातीर बंद आसतले म्हणून। आनी आज परतून एक अनाउन्समेंट जाला की होच ऑडिटोरियम जो आसा हो ऑडिटोरियम 25 तारीख मेरेन अशें म्हणून ताणें काल सांगलें। आनी आतां परतें एक न्यूज फ्लॅश जाला की 1 जून मेरेन रूफ रिपेर करपाक जाय म्हणून हें ऑडिटोरियम कार्यक्रमा खातीर बंद केलां म्हणून। आतां प्रश्न असो आसा की फाटले खेपे हांवें सांगिल्लें तशें की गव्हर्मेंटान ऑलरेडी रूफ रिपेर्साचेर जवळ जवळ 2 कोटी रुपया खर्च केल्यात 22 ते 24 2022 ते 2024 ह्या मदीं। ताजे नंतर तांणी जवळ जवळ 1 कोटी रुपया एसी वर्काचेर केला आनी एक कितलेशे लाख रुपया लायटिंग रिप्लेसमेंटाचेर केला, पेंटिंग इनसायड आनी आउट हाजे खातीर कितलेशेच लाख रुपये खर्च केल्या। म्हणजे अशे कोट्यांनी रुपये खर्च करतकीर आतां परतून एकदां हें रूफ रिपेराचें काम ते हातान घेतलां म्हणटात आनी ताका लागून पावस आयला आनीक लोकांक इनकन्विनियन्स म्हणजे जे वर्कर्स आहा तांकां सेफ्टी मेळची म्हणून काम बंद दवरलां। आतां प्रश्न कितें आसा की सेफ्टी जर तर कामगारांक जाय जाल्यार तुमी काम बंद दवरपा जातालें, तुमी हॉल कित्याक बंद दवरलो? म्हणजे हॉल जेन्ना बंद दवरला म्हणजे देर इज सम सिरियस लॅप्स इन द वर्क वीच इज ऑलरेडी डन स्पेंडिंग क्रोड्स ऑफ रुपीज आनी म्हणून थंय लिकेज बिकेज जाता आनी तें परतें करपा खातीर आतां हें काम चालू आसा। तेन्ना आय डिमांड चेअरमॅन ऑफ मारगांव रवींद्र भवन राजन तालक should not maintain silence. He cannot be a silent spectator and he cannot be a cheerleader of the government. He should take all the artists into confidence and keep in public domain what is the cost the government has spent on this repair and maintenance work of Ravindra Bhavan Margaon. आणि हे सगळे ताणें इमिजिएटली हातूंत पब्लीक डोमेनान सगळ्या कलाकारां मुखार दवरपाची गरज आसा, लोकां मुखार दवरपाची गरज आसा। कित्याक हो पयसो जो आसा हो लोकांचो पयसो, हो जनतेचो पयसो, हो टॅक्स पेयर्साचो पयसो। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.